बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, 9 दिसांची ओत्मीक तयारी केल्या उपरांत कसल्या भावनांनी भरून आयज आमी एदोबाजीक बागेवन जुझेबाजाच्या आमच्या धर्म प्रांताच्या आस्काऱ्याची पोरबेच्या मिसान वांटो घेवंक आयल्या. ते आमकां आतांच सुरवातेच्या उतरांनी स्कुटावून उगडास केला. बागेवन जुझेबाज जेजूच्या मोगान पेटलो आनी खेरीत भाशेन दुसऱ्या सोबे, दुबळ्या धाकट्या सोबे, गोरजेवंतां सोबे, पिडेस्तां सोबे, कोश्टवतेल्या सोबे हो जेजूचो मोग दाखोवन जेजूच्या मोगाचो उर्बेवंत संदेशकार तो जालो. ताच्या जिविताची स्फूर्ती घेवन आमी सगळीं दिसाच्या दिसा उदीक जेजूच्या मोगान वाडून हो जेजूचो मोग दुसऱ्या सोबे, खेरीत भाशेन दुबळ्या धाकट्या सोबे आमी दाखोवन जेजूच्या मोगाचे उर्बेवंत संदेशकार आमी जावचे म्हूण ह्या मिसान बागेवन जुझेबाजाचे विणवणेन सुर्गींच्या बापा लागीं आमी कोतकोत्यान मागुया. आनी हे दोबाजीक पोरबेचे समोरमणेन तयार जावं देवा मुखार आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून जेजूक आमच्या जिवितान पयली स्वाद दिवंक आमी चुकल्या. एकामेका सोबे जेजूचो उपकार पळोवन मोगाचे संदेशकार जावंक आमी फाटीं सरल्या. खावतीकायेन देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागूंक आमी तयार जावया. सोम्या, दुबळ्या धाकट्यांचो हुस्को दवरप आनी मोगान तांची सेवा करप म्हणल्यार म्हजें एक म्हत्वाचें कार्य. एक कायदो आनी देवा मुखार एक बरी आनी दयाल खर म्हूण हांवें मानून घेवंक ना. असल्या म्हज्या वांकड्या चिंतपाक लागून हेरांक बरें करचें कितलें सगोट हांवें सोडून दिलां. क्रिस्ता, सोंपेपणी आमच्या काळजाचे उदारपण दिसून येवंक ना. आमच्या घरांनी तशेंच हेर संबरां वेळी इबाड जायसर जेवण खाण, न्हेसप पांगरप आनी इसपा भायर वस्तूचेर दुडू मोडप हांचें आमकां मात पूण वायट दिसूंक ना. आनी इबाडचे बदले गरजेवंतांक सदोल हातांनी दिवंक पर्यंत आमकां दुखलां. सोम्या, कितलीं जाण आमचीं भाव भयणां न्हूच संवसारी पूण हेर तरेचे सबार गरिबी भोगतात. जावं आपले होकाची, ओनितीची, उणेपणाची, भावनाची आनी आदी घोट्टा आसतना पर्यंत असल्या गरिबांचो आदार आड दितलो ताळो जायती फावट बेरे खानार घेवंक आमी तांचे पासत कांयच करूंक ना म्हूण आमकां दूख भोगता. Sombria
उमेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां मोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. देवान आमकां दिल्ल्या सांत जुजे पासत आनी ह्यार घेतलेल्या सोबार तरेच्या उपकारा पासत महिमा गावन बापाची कुशलकाय वाखाणणी करुया. Bratuja. देवा तुझ्या याज्ञिका आणि आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत जोसेफाचे देखीन आणि मुणयारपणा वरवीं तुवें तुझे पवित्र सोबेक आसियेच्या शिमापुर्यान पोरसोडायली. तुझ्या चाकरान तुझें दैवीक उतर पोरगोटलोले आनी सोर्गींच्या संस्कारांनी पोसलेले तुझे पोरजेचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मोसतीन आमचो भावार्थ ओदीक ओदीक वाडोय आनी शुभ वर्तमानांची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कोर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जेरेमियास हिल्कियाचो पूत याज्ञिकी घराण्यांतलो आंतोत शारान बेंजामच्या प्रांतांत रावतालो. ताची ही उतरां. सर्वेस्पराचे उतर म्हज्या कानार अशें सादले. कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मुचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला.
हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पोळे, हांव उलोवंक नकलो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटां ताचेशी वच, आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय तांकां सांग. तांकां भियो नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सोवे हांव आसां. उलयता तो सर्वेस्पोर. तेन्ना सर्वेस्पोरान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पोळे, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. उमटूंक आनी मोडून उडोवंक, इबाडूंक आनी बोजम करूंक, नव्यान बांदूंक आनी वोंपूंक, सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्याचेर आज हांव तुका अधिकार दितां. देवाचें उतर हें. सांत जुझेवाज दर आपल्या जिविताची घडी बापाच्या हातान घालून जियेलो. आमचें जिवीत तसलेंच एक समर्पण जावंक आमचो जबाब स्वतंत्र्यान दिवया. Bagul Paulo, Kurit Rang Bolele, Poile Chitibele Maso, Baba Boinalu. Shubortman, Purgute Kamler, Maka Bodvik Nui. To ek Maka Kaido. Te ao Purgot Korina Zaler, Muje Kota. Muje Kushin, En Kam, Ao Kurta Zaler, Muje Muzuri Midley. पूण म्हजे कुशेबीने हो कारबार म्हज्या आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खूंय आसा. सुवर्तमान म्हाका दिता ते हूक सोदून हांव तें फुकट परगट्टा. तातूंतच म्हजी मजुरी आसा. सगळ्या मनशां खातीर हांव स्वाधीन जावनूय सगळ्यांक सोडून घेवंक खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जाला. सोगटांक जोडून घेवंक उत्सुकता बरोबर हांवूय उत्सूक जाला. थोड्यांक म्हणून कशेय भाशेन तरण जोडून घेवंक हांव सगळ्यांक सोबत जालो. सुवर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक सुवर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतोरें.
सगळी उभी रावूया आणि कुशालकायेन उद्गार गावूया. Sorves por तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. सोमियान आनी बियास्तोर जाणांक नेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या त्या नोकरांत आनी ते सुवातेर तांकां दोगांक आपणा फुडें धाडले आनी ताणें तांकां म्हटलें, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. ह्या पासत पिकेच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मोडणेक वावराडी धाडात म्हूण मागात. वचात, पूण लांडग्या मदें मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोतराय धरात. भोवशें वो बुती वो वांडो व्हरू नाकात आनी वाटेर कोणाकूच हुडकी नाकात. खंयच्याय नोकरान तुमी भितर सोरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली. ना तर तुमची शांती तुमकां परत येतली. एकाच घरांत रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात, तर वावराड्याक आपलो मुशारो फावो. घरा घोरी भोवूं नाकात आनी खंयच्याय नोकरांत भितर सोरशात आनी ते तुमकां येवकार दितीत जाल्यार तुमकां वाडटा तें खायात. थंय आसतीत त्या वायटाकारांक बरी करात आनी देवाचें राज लागीं पावलां अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या भयणी भवनो, 1945 वर्साक एक ओस्तोरीक गाब्रिएला मिस्ट्रेल एका साहित्या खातीर लिटरेचराक नोबेल प्राइज मेळ्ळोली. आनी ह्या तिच्या पुस्तकांत इंग्लीश भाशेन अशें मेळटा, It is blissful to be hale and hearty, but far and away more blissful is the quality of being of service to others. How gloomy the world would be if there were nothing more to do in it. If there were no rose bush to plant, nothing left to challenge. Don't allow yourself to be tied down by easy tasks. How wonderful it is to do things which others shun. Where there is a tree to be planted, go and plant it.
Where there is a mistake to be made up, you go and make it up. Where there is a burden which others shun away from, you go and take it up. You be the one who removes the stone from the street, who eases the hatred and tensions that prevent two people from sitting down and solving their problem. The person who criticizes dismantles. You be the person who builds up. Baba Bhainano, ह्यो स्टोरी आमकां म्हणटा जेन्ना आमचें जिवीत दुसऱ्यांचे सेवेक आमी ओर्पितांव तेन्ना आमचें जिवीत खरी कुशालकायेन आमी बांदून हाडटाव. सुखांत आमचें जिवीत आमी जियेताव. पूण जोर तोर आमी कांयच करिना, कांयच आमच्या जिवितांत आव्हान घेना, तेन्ना हो संवसार काळोखाची दुखाची सुवात आमी करता. देखून ती म्हणटा तुका झाड रोवंक एक संदी मेळटा, थंयसर ते रोय. जंय चूक आसा आनी तुज्यान बरेपण आडूं येता, तें चूक आसा तें काडून उडय. जरी तर कोण बाराने चेपला आनी बार लो करूंक कोण ना, तू त्या मनशाक हात दी. दोगां जाणां मदीं कसली तरी तोंटो उपरासलेलो आसा आनी सुटावो करूंक जायना, तांचे मदीं द्वेषाचो उजो पालोवन काड. जो मनीस टिका करता तो विस्कळटा, बांदता तसलो मनीस जा. बाबा भयणानो, इंच चिंतना आयच्या तिनी वाचपांत आमकां दिसून येता. पयल्या वाचपांत जेरेमियासाच्या प्रवादीपणाच्या आपणेची खबर मेळटा. तो आपली आवयच्या कुसव्यांत आसतना देव ताका आदींच फुडें आकारता. देवान ताका वळखलो, संस्कारलो आनी आपलो प्रवादी म्हण नेमलो. आनी ही खबर ताच्या कानार पडटना जेरेमियास एके भाशेन आपले उणेपण देवाक सांगता. देव दिता ते कार्य आपणाक फावो न्हय म्हण तो सांगूंक सोदता. हाकाच लागून तो म्हणटा, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. तेन्ना सर्वेस्पर ताका धीर बोळ दिता आनी म्हणटा, हांव तुका धाडटा तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेय तांकां सांग. तांकां भिवू नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सोबे आसा. फुडें तो म्हणटा, तुका हांव धाडटा, तुका हांव अधिकार दिता. कितें करूंक? उमटूंक आनी मोडून उडोवंक, इबाडूंक आनी भस्म करूंक, नव्यान बांदूंक आनी वंपूंक. आनी जेरेमियास प्रवादी होच सर्वेस्पराचो ताळो आयकून आपले कार्य तो फुडें वता. दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पावलो कोरिंथकारांक बरोवन आपणाचोच अनुभव सांगता. तो म्हणटा, आदी हांव सावलो आसलोलो आनी ह्या काळार सावलो जेजूक आनी ताचे पवित्र सभेक दुमाळो दिवपी, वायटाचो गुलाम आनी वायटोव्यांचो दूत तो. सुम्याच्या शिसांक बेकडावन आनी मार फार करून हुरहुरतालो. पूण जेन्ना सुम्याचो ताळो आयकल्या उपरांत भावार्थाची नवी नोदर मेळटूच तो अशें म्हणटा, शिव कुटुंबान पोरगोटचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय, तो म्हाका एक कायदो आनी जाता तितल्यांक जोडून घेवचे खातीर तो म्हणटा, सगळ्यांचो हांव गुलाम जाला.
जुदेवासूनी हांव जुदेव जालो, समृद्धीचे आदी आसलोले परी हांव वागलो, ओसोकता मदीं हांव ओसोक जाला. हे सगळे हांवें केला कशे भाशेन तारण जोडून घेवंक तरेतरेच्या लोकां पासून हांव तांचे मदलोच एकलो जालो. भाग्यून पावलून शुभ वर्तमान विस्तारची पासून हे सगळी ताणें केली. सगळे वेळार आनी सगळ्यांक देवाचो मोग परगटूंक वावुरलो. शुभ वर्तमानांत आमी नदर मारीत जाल्यार थंयसर जेजू 72 जाणांक दोगांक धाडटा. तो तांकां म्हणटा, वचात, हांव तुमकां धाडटा, लांगड्या मदें धाडटा. तुम्ही वेता तेन्ना कांयच तुमच्या सांगाता व्हरू नाकात. तुमकां मेळटा तें खायात आनी भियात. ह्या वरवीं जेजू आपल्या शिसांक सांगूंक सोदता की ह्या कामाक वेतना तांच्या बोळाचेर व हुशारकायेचेर न्हय, पूण जेजूचेर आनी ताच्या मोगाचेर पात येवंक म्हत्वाचें म्हूण तो तांकां शिकयता. ताणें दिल्ल्या कार्याचेर लक्ष घालून ध्यान मन धरून देवाचे राज परगटूंक तो तांकां धाडटा. भयणी भावांनो, आयज व्हडा दोबाच्यान आनी भावार्थान सांत जुजेवाजाची परब आमी समोरमता. आनी सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयच्या दिसाचो विशय आयकला. देवान अभिषेक केल्ल्या सांत जुजेवाजाची देख घेवन मोगा सेवे चाकरेंतल्यान दुबळ्या दात्यांक बरे खोबरेचे उर्बेवून संदेशकार जावया. जुजेवाजाच्या जिविताचेर आमी नदर मारीत जाल्यार तो सगळोच देवाच्या मोगान बोललो आनी हा मोग सेवे चाकरेंतल्यान ताणें उक्त केलो. बरयलेले आमकां मेळटा की ल्हान पिरायेंतावन ताका भिकाऱ्यांचो, गरिबांचो चड मोग आनी मोयपास. जेवणा वेळार ताच्या दारान कोणूय भिकारी आयलो जाल्यार तो थंयसर धांवतालो आनी आपल्या वडिलांक कळो नासतना आपल्या जेवणाचो वांटो तांकां तो दितालो. याज्ञीक जाले उपरांत कोणूय दुर्बळ्यांक पोसूंक ताका कसलीच आडखड नासली. खेंडी गांवांत जेन्ना तो बोणकोणीत आसतना थंयसर ताका राजा आपलो दिसपट्टो रेशन दितालो आनी त्या वेळार तातूंतले काडून तो गरिबांक वांटतालो. केंडीच वावर करता आसतना तो गरीब क्रिस्तावांक आनी ओ क्रिस्ती भावा भयणांक तांदूळ वांटतालो. कोणूय ताका दुडू दीत जाल्यार तो आपल्याक कांयच दवरिनासलो, पूण सगळें तो गरिबांक वांटतालो. जुजेवाज न्हयच गरिबा सोबे हुस्को दाखयतालो, पूण आपुणूच गरीबसाणींत जियेलो. ताच्या नेस्पांत, ताच्या जेवणांत, ताच्या न्हिदपांत, ताच्या आखे जिणेंत तो गरीबसाणीन जियेलो. आयज ताची परब आमी समोरमतना जुजेवाज आमकां एक देख. ताच्या पावलांनी चलूंक ताचे भाशेन मोगा सेवे चाकरेंतल्यान दुबळ्या दात्या सोबे उर्बेवंत संदेशकार जावंक आमकां उलो. भयणी भावांनो, आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांतांत आमच्या आर्चबिशप साहेबान एक गवळीक चीट पाठयल्या आनी ही चीट पाठयता आसतना हो विशय आमकां ताणें दिला. ताणें म्हाका अभिषेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, तरेतरेची गरिबी भोगतल्यांक पावूंक आनी तांचो परामर्श करूंक आमचे एखेरीत आपोवणे आनी कायदो. आमच्या शेजार सामाऱ्यांक, आमच्या गांवांत वाड्यांत, आमची फिरगोचेन तरेतरेची गरिबी भोगतल्यांक पावूंक आनी भार घेवंक आमी फावो.
आनी खरेंच बारीकसाणीन आमी नदर मारीत जाल्यार तरेतरेची गरिबी आसात. दुडवाक वाटेन गरिबी. जायती आमची भुरगीं आनी तरणाटी आपल्या घरच्या कडल्यान दुडवांचो आदार ना जावन फुडलें शिकप करिनासतना उरतात. कांय जाण पयशाक लागून बिगडलेले भलायकेची निगा घेवंक फाटीं उरतात. कांय जाण भाव भयणी दोंड्यांत फसवल्यात आनी उसने घेतल्या उपरांत सारकीच त्रासान पडलेले आसात. असल्या आमच्या बाबाबिळा सोबी उदार जावंक आयची परब आमकां उलो करता. बावणाची गरिबी आसा. जायती आमची गरीब घराब्यांतली दुसऱ्या वांगड्या सोबी मिसळ जावन फाटीं सोडतात आनी हे तरेन जिवीतभर उणेपण भोगतात. जायती कुडीक भुरगीं आपले कुडीचेर बलात्कार व दुसरे भाशेचे अपमान भोगतात आनी आख्खे जिवीतभर हो गांव तांकां सोडिना. असल्या बाबा भयणां सोबी आमी बरी भावनां उक्ती करुया. समाजीक बाहिकार ऑस्ट्रसिझम. स्वता घर आनी जेवण नेसप नासून थोड्यांचो समाजीक बाहिकार सोसून पडटा. दुसरी तांकां बरे नदरेन पळयनात. आमच्या गोंयांत जायते मायग्रंट्स आयिल्ले आसात. तांचे सोबी कोण भाशेन आमी वागता. सबार बावडी काय उतरांनी आमी वायटान तांकां पाचारता. जायती ओरीत भुरगीं आनी राण बायल्यो आपल्या जिवितांत हिणमळ भोगतात. असले गरिबी आमचे मदें जायती वसता. असल्या मनशा सोबी मनीसपणान तांचे सोबी वागूंक आयची परब आमकां उलो करता. भयणी भावांनो, आमच्या बिस्म साहेबान आपले चिठींत कांय सूचना आमकां घातल्यात आनी तातूंतली एक म्हणल्यार गुड सॅमॅरिटन फंड हो दर एके फिरगोचेन घडोवन हाडूंक तो आमकां आग्रो करता. जोड एकल्याच्यान कितें आपणाकूच उणें करून हे निधीक दिवं येता आनी आमच्या आदारान घडीक गरिबांचो दर्जो आमच्यान वाडूं येता. घडीक गोठान आसुल्ल्या मनशांक आमच्यान घरां बांदून दिवं येता. कोणीय तर उंचले शिकप करूंक सोदता तांकां आमच्यान आदार दिवं येता. हे भाशेन जायते आमच्यान करूं येता. पूण घडीक आमच्या मनांत एक विचार करूं घडीक हे आमच्या लागीं घडोत काय. मार्टिन लुथर किंग ज्युनियर आमकां अशें म्हणटा, एवरीबडी कॅन बी ग्रेट बिकॉज एनीबडी कॅन सर्व. यू डोंट हॅव टू हॅव अ कॉलेज डिग्री टू सर्व. You only need a heart full of grace, a soul generated by love. सगळ्याच्यान व्हड व महान जावं येता. कोणाच्यानूच सेवा करूं येता. सेवा करून महाविद्यालयाचे पदवी आमकां नाका. पण तेच जाल्यार कुरपेन बोललोलें काळीज आनी मोग वाडयतलो आत्मो आमचे सोबी आसूंक जाय. जोसेफाचा सोबी ही कुरपा हो मोग आसलोलो आनी हाकाच लागून बरो संदेशकार तो जालो. आयज ताची परब आमी समोर उरतना ताचे मजतीन आमी देवाच्या मोगान जीवन उर्बिवून साक्षीदारां आमी जावं पावून म्हूण ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना आमचे खातीर मागुया. मोशा मोगाळ बापां भयणीनो, जशें आमी प्रवचनान आयकलां, शुसेवाजान आपल्याक मेळलेलें बावार्थाचें देणें, जें देणें आपल्या गोराब्यान आपले फिरगोशेन हे पवित्र सोबेन ताणें आपणायलें, तेंच बावार्थाचें देणें दुसऱ्यांक दिवंक तो श्रीलंकेक पावलो. ह्या बावार्थाक सेवे चाकरेच्या जिवितांतल्यान ताणें गोवायकी दिली. आमकांय
हेंच बाबार्थाचें देणें मेळना. आमी ताचे भाशेन ह्या बाबार्थाक गोवायकी दिवंक जेजू आमकां उलो मारता. तर आमी आतांच आयकल्ल्या देवाच्या उतराक जबाब कसो आमी सगळीं सोत मानता म्हणून आमचो बाबार्थ आमी शिगो करुया. सोत मानता देवाक, सोर पोदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमेंच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमियाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सोंबवलो, आंकवार मारयेंतावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें खोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पोदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची उंचवी करून येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भोगतांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, आतांच उसारलेल्या बाबार्थाच्या उजवाडान आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिविताची पावलां मारून आमी मोगा सेवे चाकरेंतल्यान आमच्या गोरशेबोंद भावा भयणींक उर्बेबोंद संदेशकार जातल्या जाल्यार देवाच्या आदाराची आमकां गरज. तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी खालतीकायेन विस्वासान बापा मुखार धरून हो देवाचे कृपेचो आदार आमकां मागुया. ओ मोगाळ बापा, आमची थोडी मागणी आमी उच्चारून विस्वासान तुजे मुखार दवरल्यान जाय ते आमकां जोण एकल्याक मागचें आसा. आमच्या काळजांनी आसलेले सगल्या उंडे, सगले हुस्के, सगल्यो गरजो आमी ओगेपणान तुजे मुखार दवरता. भाग्योन जुजेबाजाच्या देखीबोन जिविताची स्फूर्ती घेवन सेवे चाकरेंतल्यान दुबळ्या धाकट्या सोबे हुस्को दाखोवन आमच्या भावार्थाक उर्बे बोरीत गोवायकी दिवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी तूं आमकां भर. हे आमी मागतांव त्याच तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. बुडकुलो आनी पावला जोरूय तुजे वाद एका आस्तीक गोराब्यान जल्मलो, तोरूय जेजू पासत सारकोच दुबलो जालो. गरीब मनशाचें जेवण पेस्ताचें दिसपटें जेवण जालें. तशेंच ओतमे जोडून घेवच्याक उस्क्यान बेस्त्या पांयांनी श्रीलंकाचे आनी मंगळुराचे गांव ताणें माडयले. हेच ताचे गरीबकायेचे आनी सादें जिवीत खुणावूंक हो पेजीचो बुडकुलो आनी पावला बापाच्या हातान आमी घालता आनी ही ताची देख घेवंक बासायता. गुलामपणाची चीट आनी पोरबेचे तयारेची पुस्तिका. हे सांकवाल्याचे आदले फिरकोचेन एक फिरकोसकार कसो पाद्री जातोच पाद्री सुसे वासान सायबीन मायेन गुलामपणाची चीट बरयली. ह्या पवित्र जाग्यार ह्या वर्सा आयचे पोरबेक 9 दिसाची केरी तयारी आमी केल्या. हे होत्मीक तयारेचो फोल कसो नोवेनाची पुस्तिका आनी कार्यक्रम देवाच्या हातान आमी घालता. हे दाना वरवीं जो होत्मीक फोल भोव करून देवाच्या उतराची क्रेस्काय आनी हेर बरेपण हांगा येतोल्यांक फावो जालो ते देवाक भेटोवया. उंडो आनी सोरो. हे दोबाजी पोरबे दिसा ह्या उंड्या सोऱ्याची दाना बापाक भेटयतना सगलें आमचें जिवीत देवाच्या हातान घालुया. आमची कुशलकाय, आमची स्वप्नां, आवडे, आमचें दूख सूख आनी आमकां जोण एकल्यान जावं आमी दुबलीं वो ग्रेस्त, जाणार वो नेणार, बरी वो वायट, बापान मानून घेवचो वो आमचो आवडो देवाक उक्तो करुया. दाना तयारेचो आनी ती देवाक भेटोवचो वेळ हो. ह्या दाना बरोबर आमची काळजां, आमचें सूख दूख आनी सर आमगेले
वेदीचेर दवरुया, गीत गावया, संवसारांतल्या मनजात भेटो. बाफा भयणीनो, हे आमचें बलिदान आमच्या सुर्गींच्या बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. भोव मोगाळ बापा, सान जुझेबाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मनान तुका आमी भेटयता. त्या देण्यांचेर कोणवालायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सुर्गींचें जेवण खाण करून दी. नितोड काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवाह आसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ठाई जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जुझेबाज ह्या तुज्या भक्ताचो मनान उगडास करूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवोन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता
ताच्या मागण्यांच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळटाय देखून देवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी यांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. भावार्थाचो घूट पोरगोटुया. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडपणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या भगिवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पूर्ण जिवंतपणाचो परवास धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें फावो कर.
आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मरे देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत धर्मदुतां, भक्तिवंत जुझे वाजा वरवीं आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या Jesu orbi, त्या Jesu sangata, त्या Jesu thai, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरबोंडोनानी वैभव तुका, सासनाच्या सासना. मोशा मोगाळ बाबा भयणीनो, जेसून आमकां शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीन बापाक उबारून भाग्योन सुसेवाजाच्या श्रेष्ठ देण्या खातीर बापाक दिन वासुया आनी ताच्या जिविताची स्फूर्ती घेवन जेजूक आमच्या जिविताचो माज आमी करूंक आनी जेजूचेर आसलेल्या आमच्या भावार्थाक दुबळ्या धाकट्याचे प्रिती सेवेंतल्यान गोवायकी दिवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबोसकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकतांव, तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जोशी येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान आनी खुशालकायेन शांती दियात. So
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना. तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Bratuia. Sorginच्या बापा सांत जुसेवाजाक मान दिवन ह्याच्या दोबाजीक परबे दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे पोरी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावां भयणींचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक धीरान आमी फुडें वचून शिंकोर. तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया. सोर पदवेदार देव कोणवालायेन आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं आनी सोडवण दिवपी जाणवायेची ओळख तुमकां फावो करूं. बाबार्थाचे शिकवणेन तो तुमकां पोसूं आनी बऱ्या करण्यांनी थिरायेन वाडूंक तुमकां कृपा दिवं. शांती समाधानाचे वाटेर तुमची पावलां सांबाळून तोच मोगाळ देव तुमकां आपणाशी चलोवन व्हरूं आनी सोर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सोबें सदांकाल आसूं. वचून येयात वा घेवन जुसेवाजा भाशेन शुभ वर्तमानाची उर्बेवन परगटणारा जावंक जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. हे पोरबेन भक्तीन आनी भावार्थान आमी वांटो घेतलो. आमच्या आस्काऱ्याच्या पावलांनी चलून मोगा सेवे चाकरेंतल्यान दुबल्या धाकट्यांक बरे खबरेचे उर्बेवून संदेशकार जावंक ताचीच मजत मागून ताच्या मनाक गीत गावया. जुसेवाजा आमच्या भावा.
आसा